दे बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता आमी पळयल्यार तुमी मागतना अणभवार्त्या बरी जायते बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. मोगाच्या भाव भयणीनो, अणभवार्थी म्हळ्यार कोण हें मस्त गरजेचें. क्रिस्ताक कोण पुरा जाणा जायनासतना जियोवन आसात ती सक्कड अणभवार्थी. क्रिस्तांव धर्मांत आशेत बगर क्रिस्ताक जाणा जायनासतना क्रिस्ताच्या मेटांनी कोण पुरा चलनात ती सगळी अणभवार्थी. आज सडावात इंत आसची पूण तांकां वलयलां भावार्थी म्हणून. मनशांनी वलयत पूण देवान वलयचें हांगा हें मस्त गरजेचें. कित्याक गे म्हळ्यार तुमी मागच्या आदींच तुमकां खंयची गरज आसा तें तुमी तुमचो सर्गीचो बाप जाणा आसा. हांगा एक आमी पळय जाय. हें आमच्या बापा मागणें हांवें ह्या कोणायनी तें विवारसूंक खंडी जावचें ना. कित्याक गे म्हळ्यार सगळें आमचें जिवीत पावचें ना. आमच्या बापा मागण्यांत इतले मिस्तेर तातूंत आसात गे, तातूंत भरून आसात गे, खंडीत आमचें सगळें जिवीत पावचें ना ताका. कित्याक गे म्हळ्यार आमचो बाप जायचे जाल्यार तातूंत आसले गूट आमकां कळीत जायचे. आमी कशें जेजूक देवाक बापा म्हूण उलो मारूंक साध्य. या तुमी पळोवंक गेल्यार देवाची खुशी कितें. हें विवारसूंक जायत गी कोणाय की तुजें राज सोम्या म्हज्या जिवितांत जावं दी. हें जायत गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें कळनासतना आमी बडा बडा म्हणून मागणे म्हणून आसा. हर एका आमी कितले दिसाक आमच्या बापा म्हणटा हर एका मागण्या वेळार आमच्या बापा आसा. पूण ते बडा म्हणून ते अणभवार्थ्यांनी मागचें. अणभवार्थ्यांनी मागचें. पूण ह्या मागण्याचो अर्थ तुका कळा जाय. म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, इतलेंच हांव सांगूंक आशेतां, क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचें. क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें तर आमच्या बापा मागणें जावन आसा. क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें. अल्टिमेट क्रिस्ताक जाणा जावचें तर सासणीक जिवीत जावन आसा. आमचें मागणें कशें आसा आमी इसारचे आसा. न्ही जावन त्या एक संबंदांत आसा की काळीज म्हज्या काळीजांनी देवाचें काळीज कितें आशेता तेंच म्हजें काळीज करता गी. न्ही ताचे विरोध करत आसा. आज आमी इसारचे आमकांच. आमची मागणी कशी आसात अणभवार्थ्या बरी. पळय हांगा जेजू क्लियरली सांगता, तुमी मागच्या आदींच तुमकां खंयच्या वस्तूंची गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा आसा. कित्याक जेजू सांगता. तशें जाल्यार आमी मागचें नाका गे, गरज ना. मागचें गरज आसा गे ना गे म्हणून म्हळ्यार मागचें म्हळ्यार क्रिस्ता थंय तुवें रावचें. मागणें म्हळ्यार तें क्रिस्ता थंय तुवें रावचें जावन आसा. आज आमी क्रिस्ता थंय रावनासतना बडा म्हणून मागणें करता तें खंयच्या उपकारा पडटा. आज सडावात तशेंच आसा. क्रिस्ताच्या मेटांनी ना, क्रिस्ताचें उतार आमच्या जिवितांत ना. आमकां जाय जाल्ल्यो रिती रिवाज्यो केल्यात आनी त्यो पाळटा. पूण क्रिस्तान दिल्लें उतार या क्रिस्ताची वाट आसा पळय तें आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार ती अशीर वाट, ती कश्टांची. पूण त्या वाटेंतल्यान कोण सरता पळय तो मात्र सर्गीच्या राजाक रिगता. म्हळ्यार क्रिस्ता थंय कोण आसा तो मात्र. हांवें तें केलां हें केल्ले वरवीं न्हय, मागणें केल्ले वरवीं हांव सर्गाक वचना जैते. बकार हांव क्रिस्ता थंय आसता म्हळ्यार तें मात्र म्हाका सर्गीच्या राजाक आपोवन व्हरता. आमेन.